चॅलेंज मारून सांगता, वॉर्निंग दिवन सांगता, फोडून उडयतले. आमकां गोंयान हांगासर ही गौ भुमी, गौ माताची भुमी, हांगासर गौ मांस बॅन आसा आनी बॅनूच रावूंक जाय. हे हांगासर चालू करपाचें ना. तुमकां जें कितें खावंक जाय तुमी थंयसर वचून खावलें जाता. कोकण रेल्वे पोलिसांनी बेकायदेशीरपणान येरादारी करपी सुमार 514 किलो गोमांस मडगांव रेल्वे स्टेशनाच्या पार्सल ऑफिसान सीज केले. माहिती मेळिल्ले प्रमाण सुमार 1.5 लाखाचे हे बीफ दिल्लीच्यान गोंयात चिकन मीट नावाच्या पावतेर अनहायजिनीक पद्धतीन हाडिल्ले. मात कोकण रेल्वे पोलिसांच्या जागृताये खातीर सदर प्रकार उघड जालो. ह्या संबंधान पोलिसांनी संशयिताक ताब्यात घेतला. तर रेड कंडक्ट करपी कोकण रेल्वेचे PI, PSI तसेच हेर स्टाफाची गोप्रतिष्ठा आंदोलनाचे कोऑर्डिनेटर राजीव झा हांणी तोखणाय केल्या. त्याचप्रमाणे बेकायदेशीर बीफ ट्रान्सपोर्ट उघड करपाची बरी कामगिरी चालू दवरची म्हण तांणी मागला. त्याचप्रमाणे बीफ माफिया खंयचे व्हेकल्स वापरतात त्याविशीं आपल्याक माहिती आसा अशेंय राजीव झा म्हणटात. आयज आमी परत हांगासर कोंकण रेल्वे जे आसा पळय, कोंकण रेल्वेचें पुलीस स्टेशन गोवा पुलिसाच्या अंडर जे येता मडगांव, थंयसर येयल्ले आसा. आनी जशें आमकां कळयलें आसा, काल तुमच्यांनी सगळ्यांनी न्यूजार पळयल्लें आसतलें की ह्या जाग्याचेर आतां हेंच्यांनी जी आसा पळय जी बीफ माफिया जी आसा पळय, बीफ माफिया तेंच्यांनी रस्त्या वयले हाडपाचें बंद केलें, रूट बंद केले. जे पयलीं हाडटाले मोल्याच्यान, केरीच्यान आनी कारवारच्यान किंवा आंबोली घाटांतल्यान, थंयसरल्यान तेंच्यांनी गाडयो बंद केल्यो आनी आतां तेंच्यांनी नवे रूट धरले बाय ट्रेन ते हाडूंक लागले. हांव धन्यवाद म्हणटा PI सुनील गौड सराक. तेंच्यांनी हांगासर आपली म्हणजे चातुर्ता दाखोवन आनी थंयसर वचोन तेंच्यांनी ते ओपन करून जेन्ना चॅक केलो जाल्यार तांकां कळोन येयलें की दीस इज अनहायजिनीक बोवायन काव मीट, जे इल्लिगली खंयच्यान तरी हाडटा. पूण तेंचे कडेन जे बील आसता पळय, बिलाचेर बरयल्लें आसा दीस इज चिकन मीट फ्रॉम हजरत निजामुद्दीन टू गोवा. आतां म्हाका एक सांगा, चिकन आमी दिल्लीच्यान हांगासर हाडटले 514 किलो चिकन, हांगासर गोंयांत मेळना. चिकन मीट हे दाखयता आनी हांगासर हाडटा ही बोवायन मीट, काव बीफ मीट. सो आमी सुनील सराक धन्यवाद म्हणटा आनी तांकां सांगता की फुडचे सुद्दां अशेंच सपोज तुमी हे हाडयत रावचे आनी हे जे हे बीफ माफिया जे काम करता हे बीफ माफिया कंप्लिटली बंद करचे म्हणून. आनी जे कितें इलिगल चालू आसा तांकां बंद करपा खातीर कोंकण रेल्वेक हांव रिक्वेस्ट करता की यू शूड सपोर्ट गोवा पुलीस आनी यू शूड सपोर्ट गोवा गव्हर्मेंट दॅट बाबा हे सगळे जे आसा पळय हे चुकीचे तुमी हांगासर चल्ले आसा आनी ते सगळे तुमी बंद करूंक जाय. जे आनी बाकीचे जे हे बीफ माफिया आसा तेंच्यांनी जे नवे गाडयो स्टार्ट केल्ले आसा, न्यू नंबर घेवन, न्यू रूट घेवन, तेजेर सुद्दां आमकां इन्फॉर्मेशन मेळिल्लें आसा आनी व्हेरी सून वी वील वर्क ऑन दॅट ऑल्सो. आनी आमी तुमकां पयलींच वॉर्न करता, ज्या जाग्यार दिसतले, ज्या जाग्यार मेळटले फोडून उडयतले. चॅलेंज मारून सांगता, वॉर्निंग दिवन सांगता, फोडून उडयतले. आमकां गोंयान हांगासर ही गौ भुमी, गौ माताची भुमी, हांगासर गौ मांस बॅन आसा आनी बॅनूच रावूंक जाय. हे हांगासर चालू करपाचें ना. तुमकां जें कितें खावंक जाय तुमी थंयसर वचून खावलें जाता, नाजाल्यार तुमच्या खातीर दुसरो जागो आसा थंयसर सुद्दां तुमी वचून खाल्लें जाता. पूण गोंयान येवन हांगासर गौ भुमीचेर ही पाप परत करपाची ना. जय श्रीराम. आनी धन्यवाद परत म्हणटा कोंकण पुलीस, मडगांव पुलीस, जेंच्यांनी ही रॅकेट जी आसा पळय बाय रूट बंद करून जे आमच्यांनी सगळे गौरक्षकांनी कंटिन्युअसली 2-3 वर्सां कंटिन्युअसली 8-10 वर्सां सगळे गौरक्षक ह्या बॉर्डरीचेर राव, त्या बॉर्डरीचेर रावन आमच्यांनी जे गाडयो धरल्यो, जे गाडयो फोडल्यो आनी ते भिवून जे तेंच्यांनी रस्त्या वयले बंद करून तेंच्यांनी रेल्वेच्यान स्टार्ट केल्ले. फुडें ते मे बी आतां रेल्वे बंद जाल्यार एअरपोर्टांतल्यान हाडटा जाल्यार पळोवंक जाय म्हणून हांव तांकां सांगतलो की एअरपोर्टांतल्यान सुद्दां तांकां सपोज खावपाकूच जाल्यार ते खंयच्यानूय हाडूं शकता. सो ते सुद्दां मातसो चॅक करचें म्हणून. जय श्रीराम, हर हर महादेव. राहुल आतां सांगतलो तुमी. जय हिंद. हांव राहुल शंबर. हांव थँकफूल आमचे PI आनी PSI जे टीम आशिल्ले जेंच्यांनी फॉर्म केले आनी हेंका असले धरले. हांगा खूब अशें कितें जाता आसतलें जे आमकां खबर ना मुखारूय बी. सो हेंच्यांनी हें धरप आनी केन्नाच्यान हें चलता आसतलें तें खबर ना आमकां. आतां रिसंटलीच चलता अशें म्हणून सांगलां तेंच्यांनी. सो रिसंटली चलता म्हळ्यार रोडवेज जे बंद जातले तेन्ना ट्रेन तांकां मे बी सवाय कन्विनियंट आसता तेंच्यांनी येवपाक. सो थंयच्यान करता. फाल्यां मे बी फ्लायटीन येवपाक शकता सांगता ते भाशेन. सो असले आनी आमचो CMय म्हणटा की थर्माकोल हे इश्यू थर्माकोल बंद जावपाक जाय म्हणून, बिकॉज ते डेंजर आमच्या एनवायरमेंटा खातीर. सो हांगा सकाळीं थर्माकोल नुस्तें येता फूल. तो तिसऱ्यो अनहायजेनीक, सामकी अनहायजेनीक ओपन जावन येता. सो हे सगळे लोकांक खावून आमी कितें करपाक चित्ता. इट इज सद्या बोवान धरला आमी 500 किलो म्हणजे कितलो व्हडलो नंबर जालो. मागीर कोणाक तरी कितें तरी समबडी इज हँड इन ग्लावज इन दीस. मागीर हें इन्फॉर्मेशन सगळें ऑलरेडी कोणाक पावता,
कोण कितें घेता काय कितें आमकां खबर ना. आमी सगळे एक रावपाक जाय हितून असले हितून, बिकॉज इट इज अ मॅटर ऑफ ह्युमॅनिटी आनी इल्लिगल आमी गोश्टी आमी सपोर्ट करपाना कोण ते जावं खंयचे तरी म्हजे आसा वांगडा येवन असले इल्लिगल मॅटरांक बंद करपाक जाय. बिकॉज नुस्तें आसूं चिकन आसूं हांव कितेंय जावं जे अनहायजेनीक कंडिशन आसता आनी जे कोण क्रॉस कंटेमिनेशन जाता दुसरे वस्तू वांगडा ते आमी खावन आमीच मरपाचे लास्टाक. सो प्लीज हितून आनी फोकस करून आमचे PIन जावं हितून आनी उजवाड घालचो. थँक्यू.